समेस्त गोंयकारांक माय मोगाचो येवकार। आयज गोवन नरेटिव्ह टीम परत एकदा तुमच्या मुखार समस्या ही कार्यावळ घेवन येयल्ली आसा। समस्या ह्या कार्यावळीन आमी गोंयभर भोंवतले, तशेंच गोंयकारांचे जे इश्यू आसात, गोंयकारांक जे गरजेचे इश्यू आसात ते आमी तुमच्या मुखार मांडटले आनी आशा करतात की ते इश्यू बेगीनच्या बेगीन सुट्टले। तशेंच आयज आमची गोवन नरेटिव्ह टीम हांगा मंगेशी ते कुंडय ह्या रोडाचेर हांगा जे मंगेशी जे जंक्शन आसा ते तुमी म्हाजे फाटल्यान पळोवंक शकतात। हांगा आमी येयल्ले आसात जाल्यार तुमी ह्या जंक्शनाचेर हांगा पळोवंक शकतात की हे जे जंक्शन आसा ते कितले डेंजरस जाल्लें आसा। आयज तुमी जाणा आसतले वयता थंय अशे एक्सिडेंट जातात आनी तुमी जाणा आसतले तशेंच आयज गोंयांत खुबशे अशे एक्सिडेंट जातात आनी खुबश्या एक्सिडेंटाक लागून आमचे गोंयकार भाव आपलो जीव घालयतात। जाल्यार हे जे म्हाजे फाटल्यान जंक्शन पळोवंक शकतात जाल्यार ह्या जंक्शनाचो एक मेन प्रॉब्लम म्हटल्यार कितें आसा, जी गाडी पणजेसून येता ते गाडयेक समज रोड क्रॉस करून मंगेशी सायडीक वचपाक जाय जाल्यार त्या गांवान आपले मंगेशी गांवांत जो रोड गेला थंय समज वचपाक जाय जाल्यार तें खूब डेंजरस जाल्लें आसा। तुमी पळोवंक शकतात हांगा कितें तरी सरकारान हो ब्लॅक स्पॉट असो घोशीत करचो आनी कितें तरी हांगा बेगीनचे बेगीन उपाय काडचो। फॉर एग्जाम्पल हांगा सर्कल घालूंक शकतात, एक बारीकशें सजेशन, हांगा सर्कल सुद्दां घालूंक शकतात जाल्यार ते सारकें क्रॉसींग करतना हांगा एक सिस्टमॅटीक क्रॉसींग जातली। ना जाल्यार ताका आनी कितें टॅक्निकल उपाय आसा तो हांगा बेगीनचे बेगीन चिंतून घालचो। आशा करता की बेगीनचे बेगीन हो प्रॉब्लम आसा तो हांगा सुटाव जातलो आनी हांगा आनी कांय एक्सिडेंट जावचे ना ही आशा करून आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा। पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह।